भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 135 दिसाची एक भाजवणी 135 दिसाची एक भाजवणी आमकां म्हणटा. जफानिया प्रवाद्या पुस्तकान 23 ओळी 17 ओळी 17 भोव अपुरबायेचे उतार. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक अर्घ दिता आसतना हे उतार म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा. तर देवाक आज तुवें अनुभव करूंक जाय. तुझ्या मोदे तुझ्या सांगाता तो देव आसा. आज म्हणटा सर्वेस्पर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा. जैत दितालो झुजारी तो जावन आसा. जैत हर एक दिसा तुका लाभयतलो तो झुजारी जावन आसा. आज तुझ्या खातीर तो झुजता. तू कांयच नातल्यांतल्यान आसय जावं फुरो थंय तावन तो देव तुका आज उखलता. ह्यो उतार मतींत दवरून घे. आज म्हणटा की तो तुजे विशीं आनंद बरी जातलो आनी म्हणटा आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्साहाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. आज तुज्या थंय तो उल्हासतलो. आज देव मनशाक सोदून आयला. देव मनशाच्या मोगार पडला. आमी चिंतक देव खंय आसा गी म्हणून. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार म्हणटा की आमकां सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदे आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा दोगां जाणां एका मनाची जावन जे कितें मागतात ते तुमकां मेळटलें. म्हळ्यार हांव तुमच्या मोदेगत आसतलो. तुमच्या मोदेगत म्हज्या भावा भयणी आज ह्या उतराचेर पातयेवया. कित्याक म्हळ्यार आज देव आमच्या सांगात आसा. देव आमच्या मोदे आसा. हे मोसाच्या वाटेर 2 जाण शीस खंतीन आपल्या गांवांत पाटी गेले. जेजू तांच्या मोदे उबे रावलो. तर तूं आज खंतीन वेता आसतना कंगल जावन भायर सरता आसतना हिरारेन बसल्या वेळा तो सोमी तुझ्या मोदे ना गी. तुझ्या सांगता बसा बस करू या ना गी. तुझ्या तो उलयना गी.
तर एमोसाच्या वाटेर वेतल्या दोगांय जाण शिष्य सांगता जेजू चलोन वचून तांचेले उलोवन तांच्या मुतींतली सगळी इराराय पयस केला जाल्यार तांची सगळी अस्कत काय पयस केला जाल्यार तांच्या मुतीन जायती सवालां आसली आनी इराराय टेन्शन खंत आसली तर सगळ्यांतून पयस करून तांचे मुखामोल परजळशा बरी केला जाल्यार आज तुज्या अनवारान तुज्या कश्टान तुज्या अस्कतकायेन तुज्या सलवणेन तुज्या कावचिणेन तुज्या इरारेन तो जेजू तुज्या मदें ना की अर्घा दिवया ताका आमी बाप्पा तुका आमी अर्घा दिता तुजे उतार म्हणटा आपुरबायेन सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो जुसारी तो समन आसा वय बाप्पा हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे जैत सुटका सडवून लाभून आसाय बाप्पा त्या तुज्या अगणीत मोगाक तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाजता म्हज्या मोगाचें न्हू उतार आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 22 इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60 ओळी 22 एकडे वाचया लानांतल्या लानांतावन 1000 उत्पन्न जातली 1000 उत्पन्न जातली तूं ल्हान म्हण चिंते जावं फ्रो सगळ्यांचे दुबळो म्हण चिंते जावं फ्रो आज तुज्या द्वारे 1000 उत्पन्न जातली निमाण्यांतल्या निमाण्या थावन एक बलिष्ठ राष्ट्र उपसातले बलिष्ठ राष्ट्र निमाण्या थावन बलिष्ठ राष्ट्र उपसातले पळया जुसे कांयच नातलो निमाणो म्हण चिंतले जावं फ्रो सगळ्या इजिप्टाचो कारबारी जावं पावलो मात्र न्हय बलिष्ठ जालो कितलाय लोकांक दुकोळाच्या टायमार जेवण खाण दिवंक लागलो कितले लोकांची तानभूक थांबोवंक लागलो मात्र न्हय इजिप्टान ग्रेस्काय इतले इजिप्टान ग्रेस्काय फाराव्याच्या हातान त्याने कन्न दिले निमाण्यांत तो निमाणो तो बाबांनी जिविश्य मारी जिम चिंतले बाबांनी कन्न उडयलो निमाण्यांतल्या निमाण्याक देवान खंय तावन खंय पावयले आज परतून वाचया आमी लानांतल्या लानांताव 1000 उत्पन्न जातले 1000 उत्पन्न जातले निमाण्यांतल्या निमाण्या थावन एक बलिष्ठ राष्ट्र उपसातले परतून म्हणटा एक निमाण्यांतल्या निमाण्यातावन बलिष्ठ राष्ट्र उपसातले निमाण्यांतल्या निमाण्या थावन बलिष्ठ राष्ट्र उपसातले मुखार फावो तो काळ आयलो म्हणटास हांव सर्वेस्पोर हे तुर्तान करतलो हे तुमकां करतलो फावो तो काळ आयलो पर्यंत हांव सर्वेस्पोर हे तुमकां करतलोस त्या खातीर जुजेची जिवीत पळया जैलान पडा शेरी जुजे शांत आसलो जुजेन कोणाकी फुरपुरू ना कांयच म्हणू ना म्हजे भाव घट्ट मजा करता जावं फ्रो हांव हांगा कश्ट जाता ना कांयच म्हणू ना फावो तो काळ आयिल्ल्या वेळार जैला तो डायरेक्टली फारावेच्या मुखार वचून पावलो फावो तो काळ आयिल्ल्या वेळार देवान फारावेचे सगळे स्वप्नाचे उगडापण जुजेक करून दिले फावो तो काळ आयिल्ल्या वेळार जुजेन फाराव्यान जुजेक इजिप्टाचो कारभारी केलो फावो तो काळ आयिल्ल्या वेळार प्रत्येक तरां सगळीं वर्सां कितली पीक जाली सगळी दास्तान केली फावो तो काळ आयिल्ल्या वेळार रास चलोवंक लागलो जुजे म्हज्या मगाचे न्हू त्या खातीर राखून रावा आमी जायती उसांबळ जाता म्हाका आतांच जाय फाल्यांच जाय परवाच जाय हांव तुमकां हे भोव आपुरबायेचे घडीच सांगता भोव आपुरबायेचे घडीत म्हज्या मगाचे न्हू एक भाव बायल्या गांवांत घोव बायलां भुरगे ल्हान भुरगे आसले बायल्या गांवांत काम करनासल्या वेळार ती सडनली भुरगे सीक पडले कितले वखदां केले बरें जावना ती बॉम्बेक पाटी आयली बॉम्बेक पाटी येवंक आनी तांचे दीस येयले कश्टाचे ल्हान घर
एक चॉलेंत म्हणल्यार बरी एक ल्हान घर तांकां भारी कश्टाचे दीस तांचे जाले. इल्लेशे पयशे आसले, भाव हांगा काम करून रावलो. सो हर एक दिसा देवाचेर पातयणी तांची, हर एक दिसा सोम्या सांगत रावतालो. कित्याक बायल कितें म्हणल्यार घोव म्हणटालो भिया नाका, फावो त्या काळार देव आमकां रेस करतालो. तांच्या कुटुंबाची सगळी ग्रेस्त, तांच्या कुटुंबान कांयच उणें ना. बट ही एक फॅमिली कश्टान आसली, दुबळी काय नासली आनी भुरगे तितल्या भलायकेन बरे नासले. हांगा इस्कालाक घाले, इस्काल वचून दिसान दीस येयले भुरगे रिकवर जावंक सुरू जाले. बट हांची दुबळी काय, हांचे कश्ट तांकां सोडून वचूंक ना. हर एक दिसा इराराय तांची जिवितान आसली. जाल्यार एक भावार्थ, घट्ट भावार्थ, स्ट्रॉंग भावार्थ तांचो आसलो. जाल्यार एक दीस बायल म्हणा लागले की पळय आमी कितलो टायम आनी अशेंच करचें, ह्या चालींत रावचें. त्या दाळा देव आमकां वयर हाडटालो. म्हज्या मोगाचेर तो भाव म्हणलो टायम आयिल्ल्या वेळार देवाक ह्या चालींत रावन आमकां फ्लॅटांत व्हरून पावोवंक साध्य आसा. देवाक सगळें कळीत आसा आनी देव करतालो, देव करतालो. एक बरोसो एक भावार्थ म्हज्या मोगाचेर असो एक टायम आयलो की त्याच चालींतल्या कुशींतल्यान मेट्रो वचूंक सुरू जालें. चालींतले इल्लेशे मुखार मेट्रो स्टेशन जावंक सुरू जालें. ते चालींकी सगळ्यांकी बरे मॉल मेळ्ळे. 30 लाख असल्या चालींकी एक्सपोटी 50-60 लाख जावंक सुरू जालें. मात्र न्ही तांकां एक बिल्डर मेळ्ळो आनी ह्या बिल्डरान तितलो जागो सोडून ह्या मेट्रोच्या लागीं एक बरें टावर बांदून, बरें बिल्डींग बांदून ताणें निर्धार घेतलो. म्हज्या मुखाचेर हो भाव एक पटी मेळ्ळा वेळार म्हणटा सदांच ब्रदर हांव मागणी आयकता, देवाची तर बरोवन दवरता. आज आमची चाल 30 लाखान आसली, आज 1 करोडा पावली. ब्रदर म्हाका कळीत नासल्या बरी देवान आमकां सगळ्या कश्टांतलो वयर काडला. आज आमी ग्रेस्त जावन आसा, कित्याक देवान हर एक वाटो आमची उक्ती केला. आज म्हणटा पळय आमकां निमाण्यान थावन एक बळिश्ट राष्ट्र उपसातले. फावो तो काळ आयिल्लो म्हणटास हांव सर्वेस्पोर तुर्तान हे करतालो, हांव सर्वेस्पोर हे सगळे करतालो. कित्याक देवाक कळीत आसा त्या कितें जायते उसांबळ जाता. आजच म्हजी पिडा बरी जायची, आजच म्हजे कश्ट पयस वचचे, आजच म्हाका विजा मेळचे, आजच हांवें ग्रेस्त जायचे, आजच हांवें अमेरिका वचचें. वेट करा, फावो तो काळ येता पर्यंत वेट करा. खंडीत जावन देवाची भासणी म्हणटा गे तुर्तान हांव करतलो. फावो तो काळ येता म्हणटास तुर्तान हे हांव करतलो आनी करतलो जावन आसा ही एक भासणी. पळय म्हज्या म्हाका जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 to 18 म्हणटा गे 38 वर्सां ताणें वेट केलें त्या ताळ्या जागेन. कोण म्हणी म्हाका बरें करूंक शकता गी, कोण म्हणी उदका लागीं म्हाका पावयता गी, कोण म्हणी म्हज्या आदाराक येता गी. राखून रावलो, राखून रावलो, राखून रावलो. 1 वर्स न्ही, 2 वर्स न्ही, 3 वर्स न्ही, 4 वर्स न्ही, 38 वर्सां म्हणटा उतार. तातूंत कितल्या पटी तो निराश जाला गी, कितल्या पटी त्या दोस्पोरसा लागी, कितल्या पटी ताणें हेट केला गे, कितल्या पटी ताणें रिजेक्ट केला गे आमकां कळीत ना. जाल्यार 38 वर्सां उपरांत फावो तो काळ आयिल्ल्या वेळार हांगा म्हणटा घेता हांव सर्वेस्पर हे तुर्तान करतलो आनी ताच्या पुताची जो क्रिस्तांव मरिफात 38 वर्सां त्या ताळ्यात घेवन आसल्या व्यक्तीक म्हणा लागलो जेजू उठ आनी चल आनी हांगा रावची गरज ना. दीस येतलो, वेळ येतलो, घडी येतलो, त्या दिसा जेजू म्हणटालो आनी हे कश्ट तुजे जैतरूंक साधना सोडून गेला. उठ थंय आनी वच मुखार. इतले दीस तो काम ना जावं फुरो, आज कितले कश्टान तूं आसता फुरो, आज तुजो टायम आयला आनी हांगा तावन परतून तूं मुखार वेचो उदरगती पावचो. त्या खातीर निराश जायनासतना कंटिन्यू थांबन आसतना त्या समयांत थंय एकसार रावया, ताका उलोव मारया. खंडीत जावन तुमी केदीस निराश जावची नात. ताचेर भरवसो दवरल्या वेळार, ताचेर पातयेवन रावल्या वेळार वेळ घडी ताका कळीत आसा. ताचे पयलीं कितले आमी धडपडल्यार कांय फायदो ना. ताचे थंय एकसार रावया, ताचे थंय हुंदवून रावया, ताचे थंय बळवंत रावया. ह्या गायनात देवाक आमी अर्घा दिवया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
असो जीव दिवचे उतर भोमोगाचे आत्मिकान बांदोचे उतर सोम्या तुझे दैवी तुझे हांव मंगळूरतून उलयतां. म्हाका फाटले 15 दीस जावन कठीण ताळे दुखालीन मस्त उजो येवन आलो ताळो कांय गिळूंक जायनासलें. तशें 3 वरांच्या मागण्या टायमार हांवें चिंत दिवन बऱ्या तरेन मागलें जेजू कडेन आनी 2 दिसांनी म्हजी ताळे दूख मस्त उणी जाली. अर्गान जेजू फोगलाप जेजू जेजू आनी ह्या मागण्या थंय आमकां बिरोस चडयल्ले ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक हांव काळजांतान अर्गां दितां. अर्गान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतून उलयतां. हांव तुमचे मागणे फाटले 2 वर्सां जावन आयकोन आसा. म्हज्या मागण्यांत हर एक फावटी हांव दनपाराच्या मागण्यांत हांव मागून आलो म्हजें रीण फारीक जावचे पासून. तशें लागीं लागीं म्हजे 7 लाख रीण म्हाका देवान वाट दाखयल्या फारीक करूंक. हांव काळजांतान अर्गां दितां आनी आमचे पासून मागतले ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 बासुणयो आमी जणिकले उसारया म्हज्या मोगाचेर हांगा ह्या भयणीन दिल्ली भो अपुर्बायची टेस्टिमनी तिका सोलोंक जायनातलें आनी जायत्यो समस्या आसल्या पांयाच्या गांठीन. जेन्ना ब्रेस्तरच्या आराधनांत आयिल्ल्या वेळार येवक्रिस्तांतले जेजू तिच्या पांयांक घटाय दिले, बळ दिले आनी प्रत्येक तरां सोलोंक तिका सकत आनी आदार दिलो. तसो जेजू आज आमकांय आमच्या कश्टांतावन अनवरातावन विघ्नातावन आमकां तो निवारतलो. अपुर्बायची टेस्टिमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परसरीसा तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 35. उजवाड तुमचे मदें थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेना. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लुडीन. हांव मायमासून येयलें आनी हांव पयले सावन ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आयकतलें आनी आयज हांव थर्सडे हांगासर आयलें आनी आयज हांवें कॉन्सन्ट्रेशन केलें तेज्या लागीं आनी आयज म्हाका इतकें बरें म्हाका सुटका मेळ्ळी. पांय म्हाजो एकदम लोळटलो असो, उठूंक चलूंक जायनासलो म्हाका. आनी आयज हांव हांगासर येवन हांव इतकें खूश जालें, आनंद जालें. देवान म्हाका हात लायले आनी म्हाका चोलयलें ताका आनी हांव म्हाजी साक्षी दिवंक हांव हांगासर उबें रावलें आनी हांव चलूंक लागलें. आतां म्हाका आतां कांयच येना, चलता खंय हांव उठ्ठा बसता चलता. म्हाजी पांय सडसडीत जाता आनी हांव खुशाल आसा. आनी चड आनी चड त्या प्रकाशाकू देवानी भरपूर देण्यांनी भरूं आनी तेंच्या बरोबर जायते लोक ते भुरगीं आसात तेज्या बरोबर 3 आसात तांकां पूण देवान भरपूर देण्यांनी भरूं आनी जीं मागता सतत तांकां खूब खूब देवाचे
होली स्पिरिटान तांकां भरू म्हूण हांव काळजासान आर्गां दिता वाकाळटा नोमान कोत्ता बापान पुतान म्हाका हात लायले म्हूण आर्गां दिता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू. आय लव यू. आय नीड यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतां उलयतां. म्हजे 6 वर्सां प्रायाच्या नातेची सियोनाचे साक्ष जें वाशेतां ही म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. ताका फाटल्या दिसांनी हृदयांत शेळो बरोवन विजींग स्टार्ट जाल्लें. डॉक्टरान तें एकदम सिरियस आसा, न्युमोनियाचेर पडचेर आसा, कुडले एडमीट करचें म्हूण सांगलें. सांगून 15 मिनटां जायचे जाल्यार ताजें हार्टबीट आनी प्रेशर डावन जावन आयलें. देखून तांणी ताका कुडले पिडियाट्रीक ICUंत एडमीट केलें. हांवें कुडले ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी कांय भियेनाका, तें बरें जातलें. ताचे खातीर आमी मागता म्हूण वाजयलें. आमी देवाचें उतर रिपीट करनच आसल्यां अजापान म्हणल्या परी ताका 2 दिसांनी वार्डाक शिफ्ट केलें आनी 4थ्या दिसा ताका डिस्चार्ज केलें. येदे व्हडलें अजाप केल्या म्हज्या धन्यान देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, अलेलुया अलेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाच्या सर्वांक आनी आजाक बापांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. म्हज्या मोगाच्यान एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज आमची जिबी त्या सुम्याक समर्पण दिवया. कितल्याय पुटी आमी फुरफुरल्या, कितल्या पुटी देवा तूं खंय आसा म्हणला. जायते पुटी आमी अस्कत जाल्या, चंचल जाल्या. जायत्या पुटी आमी अस्कत काय वळख जाल्या. आज त्या सोम्याक सांगा, सोम्या तुका कळीत आसा. ह्या भावाचे चॉल विकला रे 25 लाख मेळानातले तेच 90 lakhs म्हणशे एका बिल्डराद्वारे त्या सुवातेक मेळोंक सुरू जालें. देवाक कळीत आसा, देवाक कळीत आसा. आमचे जिवीत खंय तन खंय पावयचे. दुबळीकायेतन उदरगतेक, पिडेंतन भलायकेक, अस्कत काय थावन आज समाधानेक पावोवंक जेजू कळीत आसा. मोगाळ इश्टा जेजू, आज आमच्या मध्ये कितली भावणी आज कंगाल जावन आसा, थकोन आसात, अस्कत जाला. थोड्या पुटी आमी बावरतांक दंडळल्या सोम्या. जायते पुटी तुका आमी क्षीण मारला. तुजे विशांत आमी फुरफुरल्या. जेजू आमची काकूत कर. आज मागता सोम्या, हांगा आसल्या कश्टातल्या खातीर, दुकान आसल्या खातीर, इराराय भोगतल्या खातीर, कावचिणेत आसल्या जण एकल्या भाव भयणांक तुज्या मुखार उबारता. पिडेन वळवळतल्या खातीर, आज कॅन्सर जावं खंयची मारेकार पिडा आज कोणाच्या जिवितांत कश्ट जाला. सोम्या काम नासतना आसात. कितली पावणे आज अस्कत जाल्यात. कितल्या तरणाट्याची एग्जाम, भुरग्यांची एग्जाम. सोम्या तांकां राखून व्हर. तुज्या आत्म्यान तांकां भर, तुज्या कृपेन तांकां भर. हे पवित्र आत्म्या तांचे देवोनी. पवित्र आत्म्या आज शिकय, आदार दी, वाट दाखय. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार म्हणून आज तुयेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानू फाल्यां 12 ते 6 वरां पर्यंत विनवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले आनी कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच 6:30 ते 7 मे 7 ते 9 वरां आमच्या हर एक घरचे खातीर विशेष आराधन आनी प्रत्येक तरान इंग्लीश ट्रान्सलेट, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट ब्रेस्तार लास्ट त्या खातीर दयाकर नांव दिवंक आसा विक्की दिया. आनी ह्या रेसिडेन्सी रिट्रीट जायते आमकां आत्मीक बरेपण मेळटा. 24, 25, 26 ह्या 3 दीस शुक्रार, शेनवार, आयतार. त्या खातीर सुखान आसतना आमी प्रत्येक तरान वयल्या हप्त्यान नोवेनाक चलोवन आसतात. त्या खातीर आमी एक बरी नोवेनाची तयारी करून हे 3 दिसाचे रितीरे बरें करून भाग घेवन मोतीची समाध आमी जोण घेवया आनी कुटुंबांती बेसांवां आमी अनुभव करया. वेग्गी तुमची नांवां आज आनी फाल्यां भितर दाखल करा. पराच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. हांव विल्सन. देवान म्हज्या दुयेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना म्हज्या 3 वर्साच्या चेडवाक गळ्या कड्यान एक गोळो उदेल्लो. आमी डॉक्टराक दाखयतना डॉक्टरान ताका ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी देवाचें उतर मागलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी आमी सदांच हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची मागून आसली. रिपोर्ट येताना बरो रिपोर्ट आयलो
कांय प्रॉब्लेम ना म्हण सांगलें डॉक्टरान. देवान इतल्या वडाच्या म्हज्या दुयेच्या जिवितान केल्ले खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीजस, थँक यू जीजस, थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. थँक यू ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तुमी आमचे खातीर मागून आसल्याक थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विल्सन. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या वर्ते आलचावा खातीर हांव देवाक अर्गां दिता आसतना फाटल्या 12 वर्सांतून म्हजे तकली दूख आसली. तकलेक दूख येता आसतना म्हजे तावन तें सोसूंक जायनासलें. जायते टॅबलेटां खायिल्लीं हांवें पूण तें उणें जावंक ना. फाटल्या दिसांनी ब्रदर प्रकाश कुवेत इल्ले तेन्ना पिडेस्तांच्या मागण्या वेळार हांवें तकलेक हात धरून मागतना म्हजी तकली दूख उणी जाल्या. आतां 12 दिसांतून म्हाका तकली दूख येवंकच ना. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दिता. देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीजस, थँक यू जीजस. आनी हांव प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. ते सदांच आमचे खातीर मागून आसात आनी तेंची हे मागणी सदांच अशेंच मुंदरसून व्हरून दी म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. थँक यू जीजस. प्रायज द लॉर्ड भितर हांव कासरगोडतावन उलयतां. हांव म्हजे 2 साक्ष दिवंक शेतां. पयली साक्ष जावन आसा आमच्या घराचें काम जावन आसतना आमकां मस्त अडकळ्यो आयल्या आनी मस्त पयशांचे समस्या जाले. त्या वेळार आमकां कितें करचें म्हूण कळीच जावना आनी आमकां मस्त टेन्शन जालें. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेले. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी केदाळ्ळाय मागण्या वेळार रिपीट करताले. आतां आमी आमच्या घराचें काम बऱ्या रितीन जावन आमी त्या घरान वस्तीकरण आसा. त्या खातीर हांव काळजांत तावन अर्गां आनी जिजू काळजांत तावन अर्गां आनी होगलाप दिता. दुसरी साक्ष जावन आसा म्हाका मस्त गॅस्ट्रीक एसिडिटी प्रॉब्लेम आसले. त्या वेळार म्हाका एक बावलो एक कठीण दुखतलो. त्या जाल्यार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तेंय हांव केदाळ्ळाय रिपीट करतलें. आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा. खंयचेंय म्हाका खावंक जाता आनी मस्त गॅस्ट्रीक एसिडिटी प्रॉब्लेम मस्त उणें आसा. बॉडी पेन मस्त उणी आसा. त्या देखून हांव काळजांत तावन जेजूक अर्गां आनी होगलाप दिता. अर्गां तुका आसूं हां जेजू, होगलाप तुका आसूं हां जेजू, वैमा तुका आसूं हां जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतावन उलयतां. देवान केल्ल्या सर उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका मेडिकलाचे विजा खातीर मेडिकल करूंक आसलें. तर म्हाका मस्त भिरांत आसली. म्हजे हेल्थ इश्यू मस्त आसले. हातून हांव फिट सांगिना म्हूण गुंतून हाडलें. तर हांवें मागण्याचो उपकार मागलो. तेन्ना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ब्रदर प्रकाशाच्या वर्ड ऑफ गॉड दिल्यान ताचे वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांय रिपीट करनासली. आनी 2 फावटी मेडिकल टेस्टां ती हांव पास जाली आनी फिट आसली. देखून देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव देवाक म्हज्या दिनवाशी काळजांत तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या पासत आनी ताच्या टिमा पासत हांव सदांच देवा लागीं मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.